म्हळ्यार दोळ्यांनी पळयल्यार विश्वास जायना हांगा कितें चल्लां तें. आमी पळयलां की हे आमचे गोंयकार लोक जे आसा ह्या वाठाराचेर आतां इतलीं वर्सां जालीं धंदो करता. सर्वसामान्य मनीस जशें रामराव बाबान म्हळें, सामके सर्वसामान्य मनीस आपले परिवाराचें पोट भरपाक स्पेशली कोविडाच्या काळांत सुद्दां हें बंद जाल्लें, आतां मातशें परत परत थोडें सुरू जाल्लें, आपली पोटां भरपाक म्हणून हें चालू केल्लें. आनी हो जो सरकार आसा, आमी पळयलां की सदांच सर्वसामान्य मनशाच्या पोटार फट मारता. पयलीं गाडयेवाले काडले, थोड्या दिसा पयलीं मार्केटांत तुमी इल्लिगॅलिटी म्हणून बोवाळ करून सगळ्या पुलीस फोर्स हाडून थंयच्या लोकांक त्रास केलो. आज हांच्या गाडयो काडिल्ल्यो आसा. हांव म्हणटा इल्लिगॅलिटी आसा बरें आसा, पूण कसली इल्लिगॅलिटी? हांगा कॅसिनो चलयता तुमी? ड्रग्स विकतात? हां, प्रॉस्टिट्युशन करतात हांगा? ना. कसली इल्लिगॅलिटी तर? कित्याक हे सगळे धंदे चलता, ड्रग्स, कॅसिनो, प्रॉस्टिट्युशन सगळे पणजेभर चलता. हांगाच तुमकां इल्लिगॅलिटी कित्याक दिसता? हांच्या पोटार कित्याक खोट मारतात तुमी? ते म्हाका कांयच समजना. आनी ते बी काळखान येवन कित्याक? रातच्या वेळार कित्याक? हां, तुमचो सरकार सुद्दां काळखान स्थापन जाल्लो, रातची चलता तुमची कामां सगळीं. चोरया सरकार केल्लो तुमी, चोरांचो सरकार हो. कसलें चल्लां तुमचें हें सरकार? कोणा खातीर सरकार चलयता तुमी? वो कित्या खातीर म्हणलां तो तुमी उत्तर दिवचें. सगळे यूथ आसा हांगा, नोकरी गेल्ली आसा, धंदो बंद जाल्ले आसा, दोन वेळाचें जेवण तांकां मेळपाक तुमी कित्याक तांकां त्रास करतात तें म्हाका कळना. आनी आमी मागतात की हो आतां बेगीनच्या बेगीन हांकां रिहॅबिलिटेट करचें, तांकां रस्त्यार हाडूं नाकात. पयलींच कोविडा वेळार सगळ्यांक त्रास जाल्लो आसा, तुमी सोदून काडून कित्याक एक निमतां काडटात सर्वसामान्य मनशाक आनीक त्रास करपाक? हांगा तुमी पळयलां फक्त तांकां त्रास न्ही, सगळ्या पेशंटांक त्रास जातलो. देवर प्रोवायडींग अ सर्वीस, लोकांची सेवा करताले ते, तांच्या पोटार कशी खोट मारली तुमी? हांगा तुमी पळयल्यार हे गाडे ना जाल्यार लोक खंय वतले खावपाक जेवपाक? कमीच कमी 1 किलोमिटर चलपाक पडटा, कांयच ना हांगा दुकानां बिकानां. तुमचे भितरले कॅन्टिनाचो धंदो जावपाक म्हणून हांच्या पोटार खोट मारता? यू शूड बी अशेम्ड ऑफ युअरसेल्फ. सो आमी डिमांड, आमी निषेध करता, आमी निषेध करता आनी डिमांड करता की आमकां बेगीनच्या बेगीन रिहॅबिलिटेट करचे, नाल्यार आमी मोर्चा घेवन तुमच्या घरा येतले. तेन्ना हांव सकाळ येयलेले 10 सुमार, तेन्ना हांवें फुटेज काडलेलो की बाबा सगळे, आय मीन एवरीथींग वॉज बीन ब्रोकन डाऊन. सो वेन आय आस्क द पीपल ओव्हर हियर, तेन्ना सांगला की बाबा एमएलएचे आनी सीएमाचे चालू इन्क्वायरी करून कितें चल्ला. गूड, द मेन थिंग इज बोथ द एमएलए शूड हॅव बीन डाऊन हियर talking to the people. Even yesterday night the MLA should have been down here talking to the people, because they have been here for years. Then our person Kondra also dali Jameson, when I was in GMC, inga sun sakle fruits nadala ra tender coconuts ami ketla inga che, because you don't have to go down all the way to the market. So then che kide structures ha ani je kon MLA elected representative punch member je ha young za inga ani ulopak za ani there has to be a downfall means from the CM to the MLAs, to the punch members, and inform the collector, Baba, ami talks chalu ha manon, please give some more days so that we can come to a conclusion. Tenka ek tari kide jago diupak jay, na jala ek provision diupak jay. E amche local manis, especially the elected representatives je ha amche, punch members, te yopak jay inga. Inga kod ha punch member yela inga? Na, tumi poyat. When there's a destruction kide jata te, लोकल इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह येवपाक जाय न्हू. कोण ना हिंगा सोडला लोकांक काड म्हणून. अरे येवपाक जाय, व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे चल्ला कितें? सरकार कॉल घेना, कॉलच रिसीव करिना. दिस इज विच टोनी ऑर दिस इज सिल्वेरा? सिल्वेरा कॉल पासून घेना. हे आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स जेन्ना इलेक्शन टायमार येता घरा कडेन, बाबा प्लीज वोट फॉर मी, हांव तुमचे सगळे काम करतले. जेन्ना त्रासान हा लोक, आतां कोविड टायमार त्रासान हा. आतां आमचे लोकल मनीस जे आहा सगळे शॉप्स आहा हिंगा काडून येले, कोण आहा हिंगा? सो प्लीज रिक्वेस्टींग सगळे गोंयकारांक पळयात कितें जाता आमच्या गोंयकारांक. आमी सारके हेजे कंडिशन पळय, हेका घेवन हांव पुलार सून चलोन येयले, हेका पुलार गाडी दवरून चलोन येयला. ह्या मनशाक म्हाका 10,000 मेडिसिनांक घालचें पडटा फक्त तो गाडो चलोवन.